नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गुयरीम ते NH पूल प्रकल्प स्थळा मेरेन तार मोयरा न्हंयच्या उदका मार्गांत सुदारणा करपाच्या प्रकल्पाच्या स्थानाक भेट दिवन तपासणी केली. गोंयांतल्या नागरिकांक सुरक्षीत आनी स्वच्छ अन्न मेळचें हें सरकाराचें प्राधान्य आसा अशें स्पश्ट करत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी अन्न सुरक्षेच्या नेमांचें उल्लंघन केल्यार खर कारवाय जातली अशें सांगलां. वाडट्या तापमानाचे फाटभुंयेर उश्णतायेचे ल्हार ही एक गंभीर भौशीक भलायकी समस्या आसा. नागरिकांनी जागृत रावचें आनी गरजेची जतनाय घेवची अशें आवाहन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी केलां. कळंगूट बागा वाठारांत अतिक्रमण केल्लीं शेकां तशेंच हेर बांदकामांचेर कारवाय करपाक पर्यटन खात्यान सुरवात केल्या. आतां पुराय खबरो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी WRD मंत्री सुभाष शिरोडकार, आमदार केदार नायक आनी उदका संसाधन खात्याच्या अधिकाऱ्यां वांगडा गुयरीम ते NH पूल प्रकल्प स्थळा मेरेन तार मोयरा न्हंयच्या उदका मार्गांत सुदारणा करपाच्या प्रकल्पाच्या स्थानाक भेट दिवन तपासणी केली. हुंवार नियंत्रण, शेतवडी खातीर शिंपणावळ घटमूट करप, उदकाची उपलब्धताय सुदारप हातूंत हो प्रकल्पाचो म्हत्वाचो वांटो आसा. गोंयांतल्या नागरिकांक सुरक्षीत आनी स्वच्छ अन्न मेळचें हें सरकाराचें प्राधान्य आसा अशें स्पश्ट करत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी अन्न सुरक्षेच्या नेमांचें उल्लंघन केल्यार खर कारवाय जातली अशें सांगलां. आज पणजी आनी बार्देस परिसरांत केल्ल्या तपासणी मोहिमेंत बेती हांगा पर्यटन बोटी कडेन संबंदीत बेकायदेशीर केटरिंग वेवसाय उक्ताडार आयलो. तपासणी वेळार सांपडले की 5 पुरवणदार FSSAI परवान्या बगर आनी अत्यंत अस्वच्छ परिस्थितींत अन्न तयार करताले. संबंदितांक तात्काळ कामकाज बंद करपाचे आदेश दिल्यात. तशेंच बागा हांगाय कारवाय जाली. परत नेमांचें उल्लंघन करपी 2 बिर्याणी पुरवणदारांचेर 25,000 रुपया दंड घालो तर परवानो नाशिल्ल्या किरकोळ दुकानाक 10,000 रुपया दंड घालो. ते भायर परवानो नासतना स्नॅक विकपी घरगुती केटरर आनी बेकरी वेवसायांचेर बेगीनूच खाशेली अंमलबजावणी मोहीम सुरू करतले अशें राणे हांणी सांगलें. गोंयच्या लोकांचे भलायके कडेन तडजोड जावची ना. नेम पाळनाशिल्ल्यांचेर खर कारवाय चालू जातली अशें तांणी स्पश्ट केलें. वाडट्या तापमानाचे फाटभुंयेर उश्णतायेचे ल्हार ही एक गंभीर भौशीक भलायकी समस्या आसा. नागरिकांनी जागृत रावचें आनी गरजेची जतनाय घेवची अशें आवाहन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी केलां. Heat can be dangerous if we ignore it. Heat waves can cause dehydration, exhaustion, fainting and heat stroke. Ask yourself every day, am I drinking enough water? Don't wait for thirst. Drink water regularly. Carry a bottle and use ORS, coconut water, lemon water when needed. Watch for headache, dizziness, weakness or high body temperature. Move the person to a cool place and seek medical help quickly. Avoid peak afternoon heat. Wear loose, light-colored cotton clothes. Use a cap, umbrella, sunglasses and sunscreen. Workplaces must be heat prepared. Provide safe drinking water, shaded rest areas, regular breaks, first aid support and flexible work timings during cooler hours. For mass gatherings and sports events, plan drinking water points, ORS stations, cooling zones and emergency access. Health must come first. राज्यांत उश्णतेक लागून जावपी त्रास लक्षांत घेवन सांखळे नगरपालिकेन सांखळी पालिका वाठारांत विंगड भागांनी बेवारशी कुत्री, माजरां तशेंच पक्ष्यां खातीर उदक आनी अन्नाची वेवस्था केल्या. हो अभिनव उपक्रम राबोवपा खातीर नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें फुडाकार घेतला. हे विशीं उलयतना नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें सांगलें की राज्यांत सध्या गरमी प्रचंड प्रमाणांत वाडल्या. मनशा वांगडाच कुत्री, माजरां तशेंच पक्ष्यांक ताचो त्रास जाता. हाची दखल घेवन सांखळी नगरपालिकेन ही सोय केल्या. कळंगूट बागा वाठारांत अतिक्रमण केल्लीं शेकां तशेंच हेर बांदकामांचेर कारवाय करपाक पर्यटन खात्यान सुरवात केल्या. मंगळारा पुलीस बंदोबस्तांत जे शेकांनी अतिक्रमण केल्ले तो मोडून उडोवपाक सुरवात केल्या. उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण कारवाय सुरू आसा अशी माहिती पर्यटन खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी दिली. मिनिनो फर्नांडीस हांचे जनहीत याचिकेचेर मुंबय उच्च न्यायालयान कळंगूट बागा वाठारांत अतिक्रमणांचेर कारवाय करपाचे आदेश दिल्ले. कळंगूट कानोळी दर्यादेग वाठाराचेर 70 जाणांनी अतिक्रमण केलां अशी माहिती हाचे पयलीं पर्यटन संचालकांनी उच्च न्यायालयाक दिल्ली. ही कारवाय
फाल्यां लेगीत सुरूच उरतली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावल्यो खबरो. कर्मचारी भरती आयोगान अव्वल कारकून, म्हायती सहाय्यक, उद्देग निरीक्षक, स्टोर कीपर, पंचायत सचिव, तलाटी ह्या पदां खातीर घेतिल्ल्या पयल्या सीबीटीचो हंगामी निकाल जाहीर केला. निकाल आयोगाच्या संकेतथळाचेर आसून निकाला विशींच्यो कागाळी वा हरकती ईमेलाचेर घेवचे नात. कागाळी विशींचो अर्ज भरून तो शुल्का सयत 7 मे मेरेन सादर करचो पडटलो. आयज आकाशवाणीच्या खबराकारांकडेन उलयतना दिवचल नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार हांणी सांगलें की एप्रील म्हयन्यांत दिवचल नगरपालिका वाठारांतल्या सगळ्या प्रभागांनी पावसा आदींच्या कामाचें सुरवात जाल्या. हातूंत गटारां हुसपप, पारंपारीक व्हाळ साफ करप, विंगड विंगड भागांत आशिल्ल्यो बांयो साफ करत, येरादारीक अडचण करपी झाडां कापप तशेंच हेर गजालींचो आस्पाव आसा. पावसा आदीं ही कामां पुराय जातली अशी म्हायती तांणी मुखार दिल्या. कोकण फ्रूट फिएस्ता 2026 हो फळ महोत्सव ह्या वर्सा 15, 16 आनी 17 मे 2026 दिसा नावेली हांगाच्या रोझरी हायस्कुलाच्या मैदानार सकाळीं 10 ते रातीं 8 मेरेन आयोजीत केला. ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन एग्रिकॉस माजी विद्यार्थी संघटनेन नावेली हांगाच्या आवर लेडी ऑफ रोझरी चर्च हांच्या सहकार्यान केला. ह्या महोत्सवांत कृशी संचालनालय, गोंय कृशी महाविद्यालय, औषधी वनस्पती मंडळ, शेतकरी उत्पादक संस्था आनी हेर सरकारी संस्थांचोय सहभाग आसतलो. राज्यांत 15,500 परस चड लोकांक प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजणे खाला विमो सुरक्षा कवच मेळ्ळा. नुस्तेमारी वेवसायांत वावुरपी व्यक्तींक सामाजीक सुरक्षा दिवपाच्या हेतान ही येवजण चालीक लायतात. हे येवजणे खाला दर्यांतल्या आनी भितरल्या उदकांत नुस्तेमारी करपी नुस्तेकार आनी संबंदीत कामगारांक गट अपघातांत विमो कव्हर दितात. इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा संस्थेत अभिजीत सांज ही सांगीतीक कार्यावळ घडोवन हाडल्या. बुधवारा 6 मे दिसा सांजेच्या 4 वरांचेर इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा कॉन्फरन्स सभाघरांत ही कार्यावळ जातली. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश, कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें. प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आसप गरजेचें. अर्ज करपाची निमाणी तारीख 17 मे 2026 आसा. डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर हांणी जिद्द आनी परिश्रमाच्या बळार उबें केल्लें अलौकीक कर्तृत्व युवकां खातीर प्रेरणादायी आसा. स्पर्धात्मक युगांत मेळपी संदींचो योग्य उपेग करून तरणाट्यांनी आपलो फुडार घडोवचो अशें प्रतिपादन जलस्रोत मंत्री तशेंच शिरोडेचे आमदार सुभाष शिरोडकार हांणी केलें. आनंदवाडी शिरोडा हांगा डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर कृती समिती गोवा आयोजीत कार्यावळीत मुखेल सोयरे म्हूण ते उलयताले. उसगांवांत आनी एक मैदान बांदपा खातीर उसगांव कोमुनिदाद कडेन जागो मागला. सगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान सत्तरी आनी उसगांवचो विकास सादतले अशें प्रतिपादन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी उसगांव हांगा विश्वजीत राणे चषक 2026 क्रिकेट सर्तीच्या इनामां वांटपाच्या कार्यावळीत उलयतना केलें. विश्वजीत राणे चषक 2026 क्रिकेट सर्तींतल्या जैतिवंतांक मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकीं इनामां वांटलीं. हे सर्तींत जैतिवंत संघ मॅच फिक्सिंग कारापूर, उपजैतिवंत संघ दत्ता वलासेस अस्नोडा, उपांत्य फेरीत हारिल्ले संघ साई गणेश रॉयल तिस्क, बालभूषण 11 सावयवेरें हांकां पारितोशिकां मेळ्ळीं. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गुयरीम ते NH पूल प्रकल्प स्थळा मेरेन तार मोयरा न्हंयच्या उदका मार्गांत सुदारणा करपाच्या प्रकल्पाच्या स्थानाक भेट दिवन तपासणी केली. गोंयांतल्या नागरिकांक सुरक्षीत आनी स्वच्छ अन्न मेळचें हें सरकाराचें प्राधान्य आसा अशें स्पश्ट करत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी अन्न सुरक्षेच्या नेमांचें उल्लंघन केल्यार खर कारवाय जातली अशें सांगलां. वाडट्या तापमानाचे फाटभुंयेर उश्णतायेचें ल्हार ही एक गंभीर भौशीक भलायकी समस्या आसा.
नागरिकांनी जागृत रावचें आनी गरजेची जतनाय घेवची अशें आवाहन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी केलां. कळंगूट बागा वाठारांत अतिक्रमण केल्लीं शेकां तशेंच हेर बांदकामांचेर कारवाय करपाक पर्यटन खात्यान सुरवात केल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.